मुखेल बोल। तूं जुदेवांचो राजा जाल्यार तुकाच सुटका दी। नियाला कादार। एका दिसा पिडेंत आसलोल्या भुरग्याक बापायक दोतोरान सांगलें, भुरग्याक वाचोवंक जाय जाल्यार ताणें बोर्न मॅरो ट्रान्सप्लांट करून आपलें जिवीत रिस्कार घालचें पडटलें। बापायन फुडें आनीक कांयच चिंतिनासतना सर्जरी करूंक आयतो जालो। आखरेक आपल्या भुरग्याक नवो जीव दिवन आपुणूच सोंपलो। हो ताचो उगडास जायत्या जाणांच्या मनांत उरलो। जेजू राजकारण बांदूंक येवंक ना, पूण तें सुदारूंक वावुरलो आनी तांणीच ताका कुर्सार मारलो। पोरजे खातीर तो मरूंक राजी जालो। ताचो हो अमोर उगडास सगल्यांच्या काळजान उरलेलो आसा। जेजू मोगान आनी मोयपासान दुसऱ्यांची काळजी घेवन मेलो। ताचे मुखार येवचें आसा तें बारादीक दुखाचें वजें तो जाणा आसलो, पूण काळजीदारपणीन तो फुडें गेलो। सेवा दिता तेन्ना कोण मनीस खंयचे कुलेचो, खंयच्या घराण्यांचो हें ताणें पळोवंक ना। एका राजाचें आपोवणें आपले पोरजेची राखण करून तांकां सुटका दिवंक आनी गरज पडल्यार आपलो जीव लेगून दिवंक व्हड त्याग संवसारा पासत केलो। म्हजो थाराव। वेगळोचार वो अंतर करिनासतना सेवा दिवंक आनी जिवीत खर्चोवंक पासून हांव वावुरतलें।